हाय एवरीबॉडी, देव बरा दीस दिवं तुमकां सगळ्यांक. हें डिजिटल बिझनेस तुमी कित्याक करूंक जाय? कित्याक करूंक जाय म्हणल्यार जायते बिझनेस आहा संवसारान. हें मातशें डिफरंट कशें आहा. डिफरंट कशें आहा म्हणल्यार आतां खंयचेय बिझनेस स्टार्ट करतलो जाल्यार हॅलो ओके खंयचोय बिझनेस स्टार्ट करतलो जाल्यार तुमकां जायते पयशे घालचे पडटा. आमच्या बिझनेसान तुका कंपेर करीत जाल्यार तितले घालूंक नाका आनी जायते बेनिफिट्स आहा, फायदो आहा ह्या बिझनेसान. कित्याक तुका आतां खंयचेय बिझनेस स्टार्ट करता जाल्यार मार्केट जाय, लायसन्स जाय, हें सगळें आमचें डिजिटल बिझनेसान कंपनी आमकां प्रोवायड करता. म्हणजे दिता आमकां जें दुसऱ्या हेका तुका सगळें तुमचें ओन तुवें हें करचें पडटा. म्हणजे लायसन्स काडपाक जाय, तुका जायते पेपरवर्क आहा, कितें कितें आहा. आनी ह्या हितून तुका पेपरवर्क आहा म्हणल्यार चड हें ना. सगळें कंपनी ऑटोमॅटीक सिस्टम बसयलो आहा करून दिवपाक. फक्त हितून कितें आहा, नॉर्मली तूं खंयचें बिझनेस स्टार्ट करतलो जाल्यार तुमकां पयशे घालपाक जाय, तशें ह्याय हितून घालपाक जाय. आनी हे तुमी पयशे घालतले पळय ते तुमच्या फायद्याक घालतले, लुकसाणाक घालचे ना. आतां खंयचेय बिझनेस स्टार्ट करता जाल्यार तुमकां गॅरंटी मेळना की तुमी पयशे घालता ते तुमकां बऱ्याक पडटले ओ ना ते. कित्याक जायत्या बिझनेसांनी लॉस जाता, कितें कितें जाता. म्हणजे अशें त्रासान पडलेले आसता आनी तशें म्हणल्यार लॉस आहा. पूण ह्या डिजिटल बिझनेसान तुका लॉस ना. हें तुमकां सगळें गमोन येतलें जेन्ना तुमी रेजिस्टर करतले आनी चॅक करतले बिझनेस. कित्याक हांव म्हणटा लॉस ना, कित्याक हो सिस्टमूच दुसरे भाशेन आहा. आतां जायते बिझनेस आहा जे तुका पयशे घालून तुका गॅरंटी मेळना. हितून तुमकां आमच्यांनी गॅरंटी दिवंक जाता. अशें हांवें कित्याक हें बिझनेस हांवें केन्ना स्टार्ट केल्लें आनी कित्याक लागून स्टार्ट केल्लें. हांवें हें बिझनेस म्हणून स्टार्ट करूंक नासलें. बेश्टें पार्ट टायम कितेंय घडटलो एक्स्ट्रा कितेंय करपाक जाय म्हूण स्टार्ट केल्लें. आनी हें कशें स्टार्ट केल्लें, हांव हें जेन्ना स्टार्ट केल्लें तेन्ना हांव 2 कामां करतालो. आनी तीं 2 कामां करून पासून म्हाका गरज आहा पयशांची आनी म्हाज्या भुरग्यांक बी हें करपाक जाय म्हूण हांवें हें म्हणजे बरें फॅसिलिटी दिवपाक जाय म्हूण हांवें हें डिजिटल बिझनेस स्टार्ट केल्लें. आनी 2 कामां करून हांव एक वर बी घालतालो ह्या बिझनेसाक. आनी चडशें म्हणल्यार ह्या बिझनेसान कशें आहा, सगळें तुजेर डिपेंड आहा. तुमी तुजो ओन बॉस जाताय आनी तुका कोण विचारतलो ना. खंयच्याय टायमार करूंक जाता हें बिझनेस. म्हणजे आतां म्हाका पळयात, हांव म्हाज्या भुरग्यांच्या बारा आसता, गार्डनान आसता, खंयी वकेशनाक खंयी वयता, म्हाजें बिझनेस बॅकग्रावंडान चालूच आहा. म्हणल्यार ऑटोमॅटीक सिस्टम चालू आहा. आनी आमकां चडशें एक 10% घालचो पडटा. डेली घालूंक जायना जाल्यार एटलिस्ट 2 दिसांनी एक पावट तरी घालपाक जाय. ह्या हितून तुमी रेजिस्टर करीत जाल्यार तुमकां डायरेक्ट म्हाजो सपोर्ट मेळटलो. आनी म्हाजो म्हणजे म्हाका सायन इन केलें जाल्यार म्हाका म्हाजो सपोर्ट मेळटलो. तसो दुसऱ्यांक कोणाकूय सायन इन करता तेंचो सपोर्ट मेळटा हितून. आनी दुसरें म्हणल्यार एक डायरेक्ट कोच आसता जे आमकां डायरेक्ट सपोर्ट मेळटा. आतां फॉर एग्जाम्पल खंयचेय बिझनेस स्टार्ट करूंक सोदता जाल्यार कोणाचो सपोर्ट मेळटा तुमकां ना. सगळें तुमचेर डिपेंड आसता. पूण ह्या डिजिटल बिझनेसान आमचो डायरेक्ट सपोर्ट मेळटा तुमकां. कित्याक तुमकां आमी गायड करता कशें बिझनेसान फुडें वचपाचें, कितें कितें करपाचें. जायत्यांक अशें कन्फ्युजन आसता. म्हणजे आमी कितें स्टार्ट करता जाल्यार भिरांत आसता. भिरांत म्हणल्यार खंय आसना. आतां खंयच्याय जॉबाक गेलें, इंटरव्यूआक सगळ्यांक भिरांत आसता. इंटरव्यू दिवपाक मागीर काम पळोवपाक गेल्यार आमी घडये बरे प्रोफेशनल आसूंक शकता त्या कामाक. पूण इंटरव्यू पास जातले ना तें आमचें नर्वसनेस सगळ्यांक आसता.
आनी तूं तो फुडें सरना कितें कोन्ना जाल्यार तुमी फुडें कशें पावतले ते प्रमाणे ह्या डिजिटल बिजनसान तुमी टायम घायलो आनी फॉलो अप केलें जाल्यार स्लो ऑटोमॅटीक फुडें पावता. हें डिजिटल बिजनस कोणाकूय उपकारता कित्याक म्हणटा हांव कित्याक हें तुजें काम चालू आसतना तुमच्यांनी करूंक जाता आनी जेन्ना तुमकां गमन येता की ह्या डिजिटल बिजनसान इनकम चड बरो येता म्हणजे तुमच्या नॉर्मल काम आहा पळय तेजे सायडीक दवरून जाल्यार तुमी ऑटोमॅटीक तुमकां अशें दिसतलें की तुमचें नॉर्मल काम तुवें सोडूंक जाता ना रिड्यूस करूंक जाता. म्हाजे भाशेन हांव एक टायम आहलो दोन कामां करतालो तशें आयच्या दिसाक पळोवपाक गेल्यार हांव एकूच दीस काम करतां आनी हे सगळे दीस म्हाज्या फॅमिलीच्या घरा म्हणजे भुरग्यांच्या घरा आसता आनी म्हाजो टायम घरा हांव बिजनस घरा बसून करतां. घरा बसून ना खूंय आसतना म्हाजें हें बिजनस चालूच आसता. हे जायते फायदे आहात ह्या डिजिटल बिजनसान. जायतो लोक आहा जायतो म्हणल्यार 200K लोक आहा आनी तितून आमचो गोंयकारांय जायतीं जाणां आहा. हांव हो व्हिडिओ कोंकणीन कित्याक करतां कित्याक म्हाका जाय आमची गोंयकारां फुडें सरलेलीं आनी हें तुमकां म्हाज्यान फोर्स करूंक जायना पूण हांव तुमकां एडवायस करतां बरो एक बिजनस ऑफर शेअर करतां कित्याक हें कोणाच्यानय स्टार्ट करूंक जाता. व्हडले मुखार तर स्मार्टफोन यूज करूंक जाणा तुमी जाल्यार ऑटोमॅटीक तुमकां गमन येता हें कशें चलतलें तें हें तुमकां पयलें चॅक करूंक मेळटलें.